मानून आयल्या पूर्वज आमचे मनीसपणाचे नाते केदे भिराकुळ अरिश्ट आयले फिरूक ना आमचे माते आयज भास बदलली सैम बदललो विचारांचे खतखते शीत गोंयकारा भयभीत गोंयकारा शीत गोंयकारा भयभीत गोंयकारा शीत गोंयकारा भयभीत गोंयकारा शीत गोंयकारा भयभीत गोंयकारा आवय राव रे बाबा मातसो राव रे देवय रे बाबा आवय बाबा राव रे मातसो देवय रे कितें जालें गे आवय कितें जालें गे रे बाबा बेणान कसो जाले रे बाबा आवय गे आवय देवय रे बाबा देव मगे तर आवय जायना रे बाबा देवूंक जायना रे आवय गे बाबा मातसो हांगा ये रे मातसो हेल्प कर रे मातसो देवपाक हेल्प कर देव मातसो कितें जालें गे कितें जालें आवय बेणान कसो आवय ना रे बाबा देवूंक जायना रे बाबा आवय देव सवकास आवय गे आवय अरे बाबा तेजो कांयच गुन्यांव ना रे बाबा आवय तो ताणें म्हाका सवकास हाडला रे बाबा पूण ते स्पीड ब्रेकराक लागून मरे म्हाज्या बेणान कस जालें आवय गे आवय बेण मोडलें दिसता आवय गे 108 पळोवया नाका रे बाबा या बोटव्यान म्हाजो मोबायल आसा तो म्हाज्या शेजाऱ्यांक नाल्यार दोतू आप्पाक भयणाक बी कोणाक तरी आपय रे बाबा आवय राव बाय मातसो राव हांवूच करता ताका फोन राव मातसो हॅलो हॅलो गोयना मातसो हांगा यो पया मातसो हांगा यो रे कोण यो म्हणटा रे आणि कोण रे तू आवय फोन करून अशे मरे सापयता पग तरी लाया रे आवय गे फोनूच लागना आवय उकला रे बाबा कोण तरी फोन उकला रे ना फोनूच लागना राव लागलो दत्तू आप्पा उकला हॅलो दत्तू आप्पा हॅलो अमृते पडला मातसो बेगीन हांगा यो तुका लोकेशन धाडटा काय ना रे गोयना थंय स्पीड ब्रेकराचेर कसो जालें आनी बेणान कितें बेण मोडला जाल्यार कोण जाणा रे बाबा आवय सुद्दां जायना आवय चल अमृत्या तुका दोतोरागेर व्हरता चल यो नाका रे बाबा तुम्ही म्हाका त्या हॉस्पिटलान व्हरून न्हिदो इतले हांव घरा वता आनी झाडां पाल्याची वखदां घेता झाडां पाल्याची वखदां कशी तुका लागतली तुका जायना उठूंक आनी उबें रावंक चल्ले आती ताका उठय आवय गे आवय गे पेन दुखता हे अमृत्याक पळय जाला रे तशें आनी कोणाक आनी कितल्या लोकांक जालां आसतलें दत्तू आप्पा हे पळय स्पीड ब्रेकर करतात पळय ताका कायदे बी कांय लागना अरे कितलो उंच आसो कितलो रुंद आसो हेचे विशीं कांय ना हाडली खडी रेंव सिमेंट घातली बांदलो दोंगर अरे तो दोंगर आसा वो खरी आसा हे कांय पळोवप ना कायदे ना कित्याक कायदे खूब आसात पूण पायटा कोण स्पीड ब्रेकराक मरे 50 मिटराचेर पयलीं एक सायन बोर्ड आसपाक जाय की बाबा हांगा स्पीड ब्रेकर आसा म्हणून परतो तसोच सायन बोर्ड त्या स्पीड ब्रेकरा कडेन आसपाक जाय त्या स्पीड ब्रेकराचेर मरे पट्टे आसपाक जाय ते काळे धवे हे मरे कोण पळय कॉन्ट्रॅक्ट घेता ताणें फुडल्यान रावून करून घेवंक जाय ते खंय तुका सोंपेपणी दिसनान आसले जाल्यार ते सारखे लेव जाल्ले आसता त्या स्पीड ब्रेकरांची उंची बिंची मरे सगळ्या तांच्यांनी पळोवंक जाय सारकें
ह्या कामाक मरे स्पेसिफिकेशन असता पळय ते पळोवपाक जाय. स्पेसिफिकेशन म्हणजे कितें तपशील ते कोणाक कळटा, जे जाणकार असता पळय तांकांच कळटा. आता हे स्पीड ब्रेकर आसा पळय त्या स्पीड ब्रेकराच्या बाबतींत मरे खंयचीच गजाल सारकी जाल्ली ना. आता हांगा आमी पावल्या पळय हो आता फ्लायओव्हर ब्रिज गिरी बस्तोड्या सगळे गांव आसा हांगा. कितें रे हांगा मरे इतली कोफुसांव आसा, हांगा मरे 3-4 कडेन तरी स्पीड ब्रेकर आसपाक जाय आसले. एकय कडेन स्पीड ब्रेकर ना. कितें रे फ्लायओव्हर आसा, ज्यो गाडयो येतात पळय हेवटेनसून तेवटेनसून तांकां मरे कितें तरी समजोवपी दाखोवपी सायनबोर्ड खंयच ना. बाबा तूं असो भितर सर, असो भायर सर. आतां ह्यो गाडयो येता पळय ह्यो पणजेच्यान येता, त्यो म्हापश्यां वता अश्योय भितर सरता. त्यो गिरवडसून भायर सरतात, त्यो म्हापश्यां वता त्यो अश्यो येता. हांगा म्हापशेच्यान येता त्यो अश्यो वता त्यो पणजे वता. परसवाड्यारसून सर्वीस रोडान येता त्यो अश्यो येता त्यो पणजे त्या रोडान पणजे वता. बस्तोडच्यान गाडयो भायर सरता त्यो अश्यो येता अश्योय बस्तोड्यार जोडल्यो. सगळ्यो कोफुसांव. जो कोण सदांचो आसा पळय ताका कळटा, कोण थंयसून काडटा कोण हांगासून काडटा. सगळी बेशिस्त. आणि ज्यो रेंटे कार, रेंटे कॅब, रेंटे बायक हे टुरिस्ट पळय घेवन भोंवतात तांकां कांयच खबर नासता की कितें जालां तें खंयसूनय काडटा. आनी हांगा हें पार्किंग आसा कळ्ळें मरे. तुका म्हणून सांगता फाटल्या दिसांनी मरे एक वर्सभर जातलें जावं चडूच जातलें एका पुलीस अधिकाऱ्याचो मरे बापूय हांगा एक्सिडेंटान भायर पडलो, मेलो, सोंपलो. ताचेर कांय बोवाळ जालो ना. ती गजाल चेपून दवरली. आता ह्या वाड्याक पळय आहा जाग्याक, ह्या जाग्यारसून पळय लोक वचपी आहा तातूंत बस्तोडकार आसा, कुस्कय पुनळकार आसा, गिरवडकार आसा. पूण ह्यो तिनूय पंचायती पळय आसा मरे ह्या लोकांच्या सुरक्षितते खातीर कितेंच केन्ना आवाज काडलेलो आमी आयकूंक ना. आनी केन्ना तेंच्यांनी हांगा स्पीड ब्रेकर जाय म्हणून मागणीय केल्ली ना. आनी हांगा तुजो ट्रॅफिक पुलीस लेगीत ना. अशी मरे ही हांगा ट्रॅफिकाची प्रॉब्लमां जाल्या. अरे पळयल्यार तर दिसता करूंक जाय म्हणून केलां. थोड्या जाग्याचेर खड्डे नाजाल्यार व्हाळी नाजाल्यार शिमेण व्हांवून वचोन पडल्या खंय. मागीर वयल्यान गेल्यार आमची बसता खिळी मरे. हें अशें चल्लां. हय आगो अमृत्या खंय गो तूं? बरें आसा? आसा रे गोयना बरें. घरान बसून बसून मरे आंग जड जाला म्हणून मातशें पासयेक आयला. बरें गेलें. हे रस्त्यांची जाल्या मरे चाळण. हय रस्त्यार पांय दवरूंक सुद्दां भंय दिसता. आनी ह्यो गाडयो पळय मरे कश्यो फास्ट सोडटा त्यो, तांकां पळयल्यार आंगार कापरो येता. सारकें तुजें अमृत्या. हे जे कामाचे कॉन्ट्रॅक्ट कोणाक मेळ्ळा पळय ताणें मुगो हें सगळें जबाबदारेन करतना बरोबर जाता काय ना, नेम पाळटा काय ना तें पळोवपाक जाय. स्पेसिफिकेशन सगळें सारकें वापरलां काय ना तें पळोवपाक जाय. पूण करूंक जाय म्हणून करप अशें जालां. प्रत्येक कामाची क्वॉलिटी सारकी आसा काय ना तें चॅक करपाक जाय. बरोबर. हय काम जालें, कशें केलें, मागीर ताचें कितें जालें हें पळोवंक नाका. आरे गोयना ताजेर नजर तुजी आनी म्हजी. कितें आसा मरे हे जे स्पीड ब्रेकर आसा ते कशें आसचे हाजेर मरे इंडियन रोड काँग्रेसीन मरे एक शिफारस केल्ली आसा. ते स्पीड ब्रेकराची लांबी कितली आसूंक जाय, त्याची रुंदी कितली आसूंक जाय, त्याची उंची कितली आसूंक जाय हे सगळें मरे भितर तेंच्यांनी सांगलेलें आसा. जी उंची असता स्पीड ब्रेकराची ती चडांत चड मरे 10 सेंटीमीटर पर्यंत आसूं येता. 10 सेंटीमीटरा परस जर चड जाली उंची जाल्यार ती चलयतल्याक कितली घातक आसूं येता हाचो तांच्यांनी अभ्यास करपाची गरज आसा. आणि हे जर स्पेसिफिकेशना प्रमाणे जाला जाल्यार जापसालदारान मरे ते सांगपाचें की बाबा तशें आमी केलां. तूं अप्पा हे पुलीस आपालिपा खेळटात कितें रे? धेरेपेत भायर येतात, मदेंच बशीच्या फाटल्यान वचून लिपतात. हें कितें जालां रे हेंचें? गोयना ते मरे चोर पुलीस खेळटा आसतले. चोर पुलीस कितें नाका जाल्ले? अरे ते मरे कोण जो हेल्मेट घालना, कोण मोटारीन सीट बेल्ट मारिना तांकां मरे तालांव दिवपाक ते उबे आसतात. आतां ते थंय दिसले
की लोक फुडें येनात म्हणून ते मरे आडोसाक लिपून रावतात. कोण दिसलो की मागीर ताका धरप. पूण मरे दोत्तू आप्पा ते मरे सामके धोक्याचे हय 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 हा हय. ते बाबडे मागीर तांकां पळयतात मरे आनी आपली मोटरसायकल फाटल्यान घेवन मरे उशी वळयतात आनी व्हरून कोणाचे तरी मारता हय ठोकतात. हय हय पूण हांव कितें म्हणटाना मरे गोयना ह्या पुलिसांनी मरे तांकां दिसता तशें रावपाक जाय रे. सारकें, सारकें, हा? हय. तांकां पळोवन तरी तांकां भिवून ते नेम पाळटले. सारकें बरोबर. आवय आवय सावकास सावकास. दत्तू आप्पा मोटारसायकलीचेर व्हडल्यो व्हडल्यो फळयो आरशे घेवन वचप सारकें तें डेंजरस मरे. हा अदीक करून मरे हे भायले कामगार आसा पळय ते ही असली कामां चड करतात. अरे मोटारसायकलीचेर तीग जाणांक बसून चल्ले मरे पुलिसांच्या फुडल्यानच्यान चल्ले तांकां कोण कांयच विचारिना. कोण ना बरता लाव हय तशें न्हू तें. कितें आसता जो कोण पळय नेम पाळटा तो सांपडटा आनी कोण नेम मोडटा तो सुट्टा. तालांव भरपाची गरज कोणाक आसता ज्याची कोणा कडेन वळख ना ताची. जो पावरफूल मनशाक वळखता जावं त्या पुलिसाक वळखता ताका ते सोडून दिता. अरे गाडयाच्या नंबर प्लेटीचेर केन्ना नदर मारल्या? हा मोठ्या बारीक अक्षरांनी आणि स्टायलीन थोडे तर मोठ्या अक्षरांनी टायटल आणि नंबर. हा म्हाका सांग मॅग्निफाईंग ग्लासांनी पळोवपाचें अशें चल्लां. कितें आसता मरे हे जे अधिकारी असतात ह्या कामाचेर देखरेख करपी तांच्यांनी कडक रावपाक जाय, शिस्त पाळपाक जाय. फक्त तालांव दिले म्हणून जायना. आतां म्हाका सांग त्यो हाय सेक्युरिटी नंबर प्लेटी घालपाक जाय म्हणून एक तारीख दिल्ली. कितें जालें घाल्यो ना. मागीर तांकां निमाणी तारीख म्हणून दिली घाल्यो ना. कितें फरक पडटा? चलता है. तरे ताचो तर आतां विसरूच पडला. प्लेटीचो रंग पासून गेलो. गोयना रोंग म्हणल्यार रोंग. तुवें पळयल्या रस्त्यार कितल्यो गाडयो चलता त्यो कितल्याशाच गाडयांचे आरशे काळे आसा मरे. अरे भितर कोण बसला आनी कितें चल्ला भितर कांयच कळपाचें ना. काय आरशे लायता पळय ताकाय कायदो आसा. गोंय सरकारानूय तो लागू केला न्हू रे दत्तू आप्पा. काय आरशे लावन भोंवता पळय त्या गाडयांनी आजनेरी जाता. त्या गाडयांनी नाका जाल्लें चलता. हाका लागून मरे लोकांचे सुरक्षेक सुप्रीम कोर्टान मरे 2012 वर्सा एक कायदो केलो. तातूंत कितें म्हणलां खंयचीय गाडी जर फिल्मींग करतली जाल्यार फुडल्यान आनी फाटल्या आरशाक एक ठरावीक फिल्मींग करूं येता आनी ताजेहून उणें फिल्मींग आशिल्लें सायडीच्या आरशांक. कळ्ळें तुका? दत्तू आप्पा काळे किट्ट आरशे आशिल्ले पयशेकारांच्यो गाडयो मरे वरात भोंवतात. मोंगसो मनीस दिसलो की ना त्याच्या गाडयांक हे पुलीस मरे त्यांचे फिल्मींग भिजून उडयतात. मागीर ते मर्सिडीजवाले BMW वाले बिंदास भोंवतात मरे. हा तांकां कोण कांय विचारना. कितें आसा मरे कायदो पाळपी मरे खंय तरी मोव पडटात कळ्ळें. आनी हे अशें मागीर एकामेकाक सांबाळून फावर करून चलता. कायदो सांबाळपी मरे खूबदां मरे तागडी वयर सकयल करतात. वजन पळोवन मरे न्याय करतात आनी जाय थंय मोव रावतात. आतां हालीं मरे आनी एक नवी गजाल सारकी वायट गजाल. हे मोटारसायकली आनी मोटारी चलोवपी पळय आसात रे ते मरे सगळो वेळ मोबायलार आसता. एका हातान स्टेरींग आनी मोबायल हें अशें आनी हो कानाक असो. उलयता तो पर्यंत बरें आशिल्लें. आतां मरे ते मॅसेजी वाचतात. गाडी चलयतना मॅसेजी वाचतात. थोडे टायपूय करतात. तांकां मरे कांयच फरक पडना. हा आनी पुलिसांक हें दिसना. कित्याक सांग? अरे पुलिसूय मोबायलाचेर उलोवपाक बिजी असतात. बरोबर. 4 रस्ते सर्कला कडेन ट्रॅफिक अंधाधुंदी तो ट्रॅफिक पुलिसूय मोबायलाचेर. जाता कितें मरे तूं मोबायलाचेर उलयतना मरे अपघात जाता. ह्या अपघाताक लागून मरे खूब लोक काबार जाल्या. ह्या गाडी चलयतल्यांक मरे दुसऱ्याच्या जिवाची पर्वा ना. आनी हालीं तर त्यो मरे हीट एंड रन केसी वाडल्यात. तो बावडो मेलो काय कितें जालें तें कोणाकूच पडलेलें नासता. तो गेलो
आणि जो गाडी चलोवन मारून गेला पळय ताका कांय फरक पडना कित्याक ताजे इन्शुरन्स आसता नाजाल्यार ताका आदवोगाद त्या भानगडींतल्यान मेकळो करता. आतां मरे एक करूंक जाय सरकारान, हे गाडयो चलोवन पळय कोणाचेर मारतात आनी तो मनीस जर मेलो न्हू ताका मरे डायरेक्ट खून केला म्हणून ताचेर आरोप घालपाचो आनी ताका मरे डायरेक्ट जेलीन. आमचो म्हादेव जोशी आशिल्लो जाणा तूं, डायरेक्ट चंद्रार करी पळय तशें मरे हांकां मरे डायरेक्ट जेलीन. दोत्तू आप्पा ते पुलीस बाबडे खंय खंय म्हणून पळयतले रे, तांकां आसा कितलीं कामां. अशें ते बाबडे मागीर आमी पळोवपाचें. सारकें तुजें अमृत्या, सगळोच दोश पुलिसांक आनी सरकाराक दिवंक जायना. आमी जबाबदारीन वावरुपाक जाय. हेल्मेट हें आमच्या बऱ्या खातीर. डबल ट्रिपल पार्किंग ही कसली पद्दत? पयलो कोण पार्किंग करता पळय ताका रावचें पडटा मुगो. तेच्या फाटल्यान येवन पळय जो कोण पार्किंग करता पळय, अरे ताका लागून तो पयलो कितलो टायम रावतलो? टायम वेस्ट न्हू. पूण दोत्तू आप्पा गोंयना आमची सुरक्षा आमीच पाळूंक जाय न्ही रे. ते बेल्ट घालप हेल्मेट घालप आमच्याच सुरक्षते खातीर. घरा आपली आवय बापूय आसा, बायल भुरगीं आसा, तांकां मरे कांयच पडूंक ना. फाल्यां बरें वायट कितेंय जालें जाल्यार कोणाक जबाबदार धरतले? आमी बेजबाबदार म्हणून मरे पुलिसांक जबाबदारी दिल्या, सरकारी अधिकाऱ्यांक जबाबदारी दिली. ही अधिकाऱ्यांनी आनी पुलिसांनी मरे जबाबदारी पाळूंक जाय. पयलीं मरे तुवें आयकल्लें आसतलें किरण बैदी म्हणून एक अधिकारी आशिल्लो. हय हय. आमकां मरे आयज तसल्या अधिकाऱ्याची गरज आसा. रस्त्यार मरे गाडी चलयतना सांबाळून चलोवंक जाय. उपकार करात, रस्त्यार गाडी चलयतना सांबाळून चलयात. पळयात अपघात जावन घरांत कितलो लोक मोडून पडला, पांगळो जावन पडला. तांची देखभाल करपी, तांची विचारपूस करपी सुद्दां एक एकदां कोण नासता. हें सगळें बंद जावंक जाय. मोबायल वाचप बंद करात, मोबायलार वाचप बंद करात. आनी एक सांगपाचें म्हणजे दुसऱ्याच्या सुरक्षिततायेचो विचार करात, जतनाय घेयात, चलयतना सादूर रावात. आयकता न्हू कौशल बाब आनी सुनीताबाय, केन्ना तरी गडी मारपाक जाय तो मारपाकूच जाय. चल या. आवय गे. सावकाश सावकाश सावकाश.